दुर्दैवान आहेच आम्ही जाती जातीतल्या भेद घालपाचा फक्त प्रयत्न करतात, दुसरं काय कॉन्ट्रोवर्सी प्रचंड म्हणजे वाईट दिसता की जातीतल्या आणि धर्मातल्या आम्ही इथले जे भेद करपाचो प्रयत्न करतात. म्हणजे हांव शिकयतना जर म्हाका फुडल्या भुरग्याची जात दिसपाक लागली तर हांव शिकोवं शकचो ना. आयज समाजान अशें चल्लां की प्रत्येक कडेन तुजी जात कितें. म्हाका दिसता हें खूब भयानक आसा आनी हो विचार जो मेरेन वचना दुसऱ्याच्या आपल्या फुडल्या मनशाक तो मनीस म्हणून पळोवपाची जो मेरेन आपल्यात रीत येयना तो मेरेन हांव तूं बरो हो वायट हें वायट तें पण हे वायट. सगळं सिस्टमानूच इनवॉल्व आसा न्हू. जशें की जेन्ना आमकां स्कॉलरशीप सुद्दां गावताली जाल्यार एसटीच्या लोकांक इतली, जनरल लोकांक इतली, जनरल नाना कशें आसा म्हाका दिसता अनेक जणांनी रिजर्वेशनाचो अर्थच समजून घेवंक ना कितें. रिजर्वेशनाचो अर्थ कितें आसा, जो सकयल आसा ताका वयर हाडप. आर्थीक, सामाजीक सगळ्या दृश्टीन इक्वेलिटी. रिजर्वेशन इज बिकॉज ऑफ इक्वेलिटी. कारण आमकां खबर आसा एका काळान समाजातल्या काही भागाक आमी खूब सप्रेस करून दवरलेले, खूब दामून दवरलेले. तांकां वयर येवपा खातीर अशा प्रकारचे रिजर्वेशन आसा. कशें जालें आतां म्हाका सांग, तूं रिजर्वेशनांतल्यान वयर आयलो, खरें म्हणजे तुज्या चल्याक आतां रिजर्वेशनाची गरज ना. पूण रिजर्वेशन कोणाक मेळटा, ताका मेळटा. खरें त्या समाजांतलो जो अजून ग्राउंडार आसा पळय ताका तें मेळपाक जाय. म्हणजे आमच्यो सिस्टीम्स खूब आसतात पूण त्याचे प्रॉपर इम्प्लिमेंटेशन आपलें काम जातकूच ते बंद करपाक जाय. ऑफकोर्स म्हाका सांग, हांव रिजर्वेशन म्हाज्या चल्याक हांव वयर पावलो न्ही, बरोबर तुमी सांबाळपाक शकता. आतां हांव दुसऱ्याक म्हाज्याच जो दुसरो कोण ना ताका मेळपाक जाय. पूण हे बदल आमी करूं शकनात. आतां म्हाका सांग क्रिमी लेयर आमी कितें म्हणटा, अरे आमच्या कडेन अर्द्या जणांचो इन्कम सोर्स दाखोवपाची गरज नासता. त्याच्या घराच्या फुडें 2-2, 3-3 गाडयो आसात. तो रिजर्वेशनाचो फायदो घेता. गरज कोणाक आसा? गरज जाका बाबड्याक काय ना तो त्याच समाजाचो आसा. बरोबर. हा आनी त्याच्या मेरेन ते पावना कित्याक त्याचे ह्याचो फोर्स सुद्दां आसता न्ही. ह्याचो चलो ट्युशनाक वचून आनी कितें वचून जर तो 80% घेतलोच, पण तो बाबडो त्याच समाजातलो सकयल आसा. तो कसो तरी करून त्यांनी काम धंदो करून 60% घेतला, पूण जॉब हेका मेळटा, ऍडमिशन हेका मेळटा त्याच समाजाचो आसून. हें जावपाक तेच्या खातीर पूण आंबेडकरान करीत आसतना डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान हें केन्ना की ह्या समाजाक सगळ्याक इक्वल लेवलचेर हाडचो. पूण दुर्दैवान आमच्या कडेन इतकें आसा की ते इक्वल लेवलचेर येवचे परस आनी त्याचे अशें आशिल्लें की हें सोंपपाक जाय केन्ना तरी. पूण आमची सद्याची पद्दती अशी आसा की हें सोंपपाकच जायना. म्हणजे आमकां जाती पाती ह्यो वाडोवपाच्यो आसात. बरोबर. विशेषतः राजकारणी लोकांक तांकां कितें सोंपलें जाल्यार तांचो बाजार सोंपतलो. सामकें. जितली कॉन्ट्रोवर्सी करतले, जितले टॉपिक उलयतले आनी टॉपिक उलयना जाल्यार क्रिएट करपाक जाय. आनी जात हो त्याच्या खातीर बेस्ट फॅक्टर. कित्याक प्रत्येकाची अस्मिता आसता. तुजी तुका अस्मिता आसतली, म्हाजी म्हाका अस्मिता आसतली, आणखी कोणाची त्याची अस्मिता आसतली आनी पेटोवप इझी. पेटोवची फुडें व्हरपाचें काम लोक करतात आनी तातूंतल्यान मतां आनी बाकीचें सगळें आसता न्ही. म्हाज्या जातीची मतां मागीर म्हाका मेळटा, तुज्या जातीची मतां तुका मेळटात. तूं आज किंवा सगळ्यांच्यो न्यूज पळय. म्हणजे हांव खूब फावटी पळयता, इस समाज के इतने हैं, इस समाज के इतने हैं, इस समाज के इतने हैं. अरे म्हणजे आमी एक गृहीत धरला की ह्या समाजाचे हेकाच मतां घातल्या, ह्या समाजाचे हेकाच मतां घातल्या. म्हणजे आमी कितलें ध्रुवीकरण करून दवरला तें पळय.